उमेद उर्बा एक एक्टर जावपाची. त्या दिकेन वाटचाल बी चलयली, पण म्हणटात न्ही, नियती फुडें कांयच चलना. आपल्या निखळ स्वभावाक लागून फुडें एक बरो स्टुडंट लिडर जालो, एक आमदार जालो आनी आतां गोंयचो मिनिस्टर म्हूण लोकप्रिय नेतो म्हण जाणवता मिनिस्टर मॉविन गुदिनो. तांची ती इच्छा आशिल्ली न्ही. ही हॅड द लुक्स ऑल्सो, सो ही हॅड दॅट बर्निंग डिझायर टू डू समथींग डिफरंट फ्रॉम द बिगिनिंग. सो ही वेंट अँड जॉईन्ड फिल्म इन्स्टिट्यूट पुणे. ओके, he gave that interview, this thing passed, got accepted, and midway what happened, the institute has to close down because then information and broadcasting minister Vidya Charan Shukla, there was some problem at center level and they closed or shut down that course, so it got aborted. No, he was signed also for some South Indian film. You can verify with him. I, Mowin Heliodoro Gudino, do swear in the name of God that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, that I will uphold the sovereignty and integrity of India, that I will faithfully and conscientiously discharge my duties as a minister for the state of Goa, and that I will do right to all manner of people in accordance with the Constitution and the law, without fear or favor, affection or ill will. ल्हानपणासावन कितें तरी नवीन करपाची हौस देखून स्टुडंट पॉलिटिक्सान तांच्या फ्रेंडांनी ताका ओडून व्हेलो आनी कॉलेजीचो जियस म्हण तांणी जायतीं कामां त्या वेळार सुरू केलीं. Mowin sir was 2 years senior to me in college. He is a born leader. College time also, we supported him for General Secretary election. Jiklo. Next year, he stood for University Representative. Jiklo. Then he was in the Youth Congress movement. कितलेशे केसी आसा ताचे जे स्ट्रॉंग सपोर्टर पळय आसा तांकां ते गेल्ले खंय सराक मेळपाक, सर ऐसा ऐसा प्रॉब्लम है, हें काम जावपाक जाय. ही डिडंट आस्क हू आर यू, वेर यू लिव, काम पयलीं केलें. दोज पीपल हैव बिकम हिज स्ट्रॉन्गेस्ट सपोर्टर. ये कैसा आदमी है, मेरे को पूछा भी नहीं मैं कौन हूँ, you know. So some of these qualities snowballs, and therefore the mass starts migrating towards you. Then he has vision, then he translates that vision. पोटाशे मारप ना, कितें सांगलें जाल्यार केलें, करून दाखयलें. उपरांत 1994 ह्या वर्सा पयलेच फावट कोर्तालीम ह्या मतदारसंघाचे ते आमदार म्हूण निवडून आयले. उपरांत लोकांचो सपोर्ट आनी तांच्या उलो खातीर दाबोळीम कॉन्स्टिट्युएन्सीन तांणी पदार्पण केलें 2012 आनी त्या वेळार ते निवडून बीन आयले आनी थंयच्यान दाबोळी मतदारसंघाची बऱ्या कामाची सुरवात जाली. The first interaction was in 2006 when he was not an MLA. Vascon meeting ashilli, so we had gone to attend that meeting, and त्यांना ते दाबोलीम टू रेग्युलरायज हावसिंग एक फॉर्म आमी हे करताले, प्रिंट करून भरताले. So it was a good initiative that regularizing of houses was started by him actually in 2001 Parrikar timer, when Parrikar was Chief Minister of Goa. Under his leadership सरान एक इल्लीगल घराक लीगल करपाची एक हेच स्टार्ट केल्ली. See, Mowin has always been a dynamic leader. My interaction with him is when I was the Sarpanch of Chikalim Village Panchayat for the past 2 terms. That was years back. You know, he has always been a leader of the masses. He follows a very strong work ethic and he knows how to get works done of the people in his constituency. So he's done a lot of developmental works and he helps people, even very small downtrodden people also. He's always with them, and mostly a lot of development he's doing. You can see around in Dabolim, Chikalim area,
lot of development has been done by it. मॉविन हो म्हणटा तो प्रो गोवा मनीस. म्हणजे आमी आतां इतले वर्सां हांव ताका वळखता. म्हणजे हांव सामकोच भुरगो आशिल्लो, पूण तोय जाल्यार तेन्ना भुरगो आशिल्लो जेन्ना राजनितीन तो आयलो, पॉलिटिक्सान आयलो. त्या पासून हांवें ताका पळयलां की गोंयकार आनी गोंय ही भावना घेवन आनी गोंयची उदरगत कशी जावची ही भावना घेवन ताणें सदांच आपली पावलां पॉलिटिक्सान उबारलेली आसा. जायती उदरगतीची कामां आमकां दाबोळी मतदारसंघात पळोवपाक मेळ्ळी. ह्यो ग्रावंड न्हू आमच्या भुरगेपणासून आमी ह्या ग्रावंडार ल्हानाचे व्हड जाला. वर्साचे लायक 14 वर्साचे जेन्ना आमी आसले ते मातयेचो आमचो संबंद आहा. सो ह्यो ग्रावंड खंय तरी ट्रान्सफॉर्म जावचो ह्यो खंय तरी सगळे युथांची इच्छा आसली ती आयज खंय तरी लागीं पावला अशें म्हाका दिसता. आनी बरी गजाल जावन आसा की डेवलॉपमेंट जो ग्रावंड क्षेत्र आसा तो आयज काळाची गरज आसा. कित्याक आयज खंयच ग्रावंड उरले ना. व्हडले व्हडले बिल्डिंगे येयला खंय तरी ग्रावंड भुरग्यांक आयज ना आनी भुरगे खंय तरी मोबायलाच्या संकटाक लागला. सो ग्रावंड ही गरजेचो जावन आसा आनी जावकूच जाय ही बरी गजाल जावन आसा. In our area, like we never had a sewerage line earlier. Take for sewerage or electric poles or many other things like road drainages, roads, transformer, upgrading of the electricity fluctuations. He has put a lot of transformers and he has done a lot of work. इव्हेंच्युअली कंप्लेंट्स येताल्यो की ह्या मतदारसंघान एक बरें हॉस्पिटल आसचें म्हणून आनी आयज तेजे एक बऱ्या हॉस्पिटलाचें रुपांतर जाल्लेलें आसा आनी भरपूर साधन सुविधा बरे डॉक्टर्स बरे स्टाफ बरे नर्सीस लोकांक सेवा पुरयता आनी खऱ्या अर्थान दाबोली मतदारसंघाची आनी ह्या वास्कोंतल्या जनतेची खरी एक बरें डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल सरकाराच्या मार्फत बांदून आयज लोकांक बरी सेवा उपलब्ध जाल्ली आसा आनी तेची सदांच लोक तेचो पाठपुरावो करता. हे आमी मिनिस्टराक आनी सगळ्या संबंधीत आरोग्य मंत्री तांकांय बी आमी धन्यवाद म्हणटा. We always hold you in high esteem for the kind of work you've done in the Industries Department, particularly the Goa Industrial Corporation, where the infrastructure, what we have seen in the past several years, in all the industrial estate, the upgrade of the infrastructure has been phenomenal. And I think we owe it to you for the kind of commitment you have shown to improvement and facilitating the ease of doing business in Goa. आपली कॉन्स्टिट्युएन्सी सगळ्यात बेस्ट आसची आनी एक नवीन आनी बरो इन्फ्रास्ट्रक्चर जावचो म्हूण अथक प्रयत्न तांणी केले आनी आज आमकां दाबोळीचें एक नवीन रूप पळोवपाक मेळटा. जॉगस पार्क हो तातूंतलोच एक भाग. This beautiful park of ours, conceptualized and given to us by our Honorable MLA Shri Mobin Gudino sir and his team. We are really happy to have such a beautiful park in our area. There are so many buildings and houses in this vicinity which don't have their own garden or play area. So all the residents, they use the facilities of this beautiful park. The greenery and everything in this vicinity is well kept so that everybody can enjoy their evenings. Apart from that, there are so many facilities for youngsters, the play area, and especially the senior citizens of this area who enjoy their evening time. We see that nowhere else in Goa, any panchayat has provided such a beautiful park for its people. I am sure all other panchayats will be inspired by this Joggers Park of Chikalim. आमी हिंगा मामगांव फक्त मामगांव बघता आमी इतके बरें आसा की जॉगर्स पार्क बरें आसा. जॉगर्स पार्क थिंगा जॉगर्स पार्क तुका वॉकिंग करूंक मेळटा, जॉगिंग करूंक मेळटा, स्पोर्ट्स यूज करूंक मेळटा आमकां. आमी बॉक्सिंग शिकयता आमी हिंगा भुरग्याक. म्हणजे भुरगे एवरेन हे बरें एरिया बरी आसा. शिकले फायदो बरो फायदो जाता. सो आमचे बॉक्सिंगा खातीर आमचे पोन गेला आसा मोवीन सर आमकां हेल्प केला.
फूल A to Z तेणीच हेल्प केला आमकां केला. तेणी सांगलें आमकां बॉक्सिंग चालू करया केला, हेणी हेल्प केला आमकां. आमी भुरगे येता भुरगे आनी आमचे भुरगे सरा खातीर भुरगे आमी नॅशनल घालो आनी आमी बॉक्सिंगा आमचे दोन वर्सां आमी नॅशनल जाला आमी जाला आमचे भुरगे. गोवा स्टेट चॅम्पियन जाला. आमकां फूल सपोर्ट दिला सर तेणी दिला. भुरगे कितें जाय ते हाडून दिता आमकां दिता सर तो. आनी हेल्प जाय जाल्यार आपले यो सांग म्हणटा तो दिता आमकां. तेजे खातीर बॉक्सिंग चलता. अशी आनीक जायतीं कामां तांच्यांनी दाबोळी मतदारसंघात सुरू केली. फ्लायओव्हर ब्रिज, हॉस्पिटल, रस्ते, रिटेनिंग वॉल्स, गार्डन्स, दर्यावेळेचें सुशोभीकरण अशी जायतीं कामां आशिल्लीं. पळोवन घेवया ह्या मतदारसंघात तांच्यांनी कशा तरेन उदरगत केल्या ती. सगळ्यान पयलीं म्हणजे हांव धन्यवाद करतलो आमचे माननीय पंचायत मिनिस्टर मोविन सरांचे, बिकॉज तेंचें विजन आसलें की गांवचो कचरो गांवानूच खंय ना खंय तरी ट्रीट जावंक जाय. तेंचे खुबशे अशे वाचप आसले आनी तेंचे खुबशे अशे अभ्यासूय आसलो की खुबशे गांव जे सक्सेस स्टोरीज आमी सदांच वाचतात तितून खंय ना खंय तरी विजनान एक सगळ्यान इम्पॉर्टंट पार्ट आसता वो म्हणजे गार्बेज जर त्या गांवान मॅनेज जालें जाल्यार परिसर गांव वो खंय तरी सारको सुदारीक जातात. लोकांक सुद्दां खूब तरी हेल्थ हॅझर्ड्सा पासून पयस दवरता. 3 वर्सां पयलीं माननीय मोविन सराच्या बर्थडे दिसाच हो प्लांट इनॉग्रेट जाल्लो आनी तेंच्यांनी फक्त इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंटाचेर भर दिवंक ना. म्हाज्या सुद्दां एक्सपिरियन्सान खुबशे प्लांट्स खुबशे इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलप जाता पण मागीर ते टिकून उरता, ते कोण चलयता, तेची खंय परिस्थिती पावला हेचेर खूब इम्पॉर्टन्स दिवंक जाय, थंय जायना. सो आमी जेन्ना लिडरशीप म्हणटात न्हू, लिडरशीप इज नॉट ऑलवेज अबाउट बिल्डींग एन इन्फ्रास्ट्रक्चर, इट इज अबाउट लिडींग विथ एन एग्जाम्पल की फुडें हो प्रकल्प टिकतलो कसो, ताका कितलो आनी हातभार लागतलो. अत्यंत पॉझिटिव्ह वेन तो पळयता आनी सदांच आमकां म्हणजे इतलो म्हणजे प्रोत्साहन मेळिल्लें आसा इंडस्ट्रीज मिनिस्टरा कडल्यान की आमकां एक कॉन्फिडन्स जाता बाबा तुमी फुडें सरा, आपूण तुमच्या फाटल्यान आसा. अशें करून आमी जायते विशय सोडयल्ले आसा. I always admire that whenever there is a public occasion and when he has to speak about the industrial development in Goa and particularly about entrepreneurship, he always makes a mention about me and Kyneco as the role model. One of our anniversary celebrations we had at Hayat, he was very, very busy that day, and because BJP emissaries from Delhi were there, and he said, Shekhar Bab, I will make it a point even if I have to come for some time. And I was surprised that day to see him come on time, and not only come there, but he spent enough time being with us and made the occasion really noticeable one for everybody. So I like this kindness and the kind of importance he gives for such invites despite his busy schedule. As you know that Chikalim Panchayat is been rated #1 Panchayat because our working style is corporate style. We have a reception, we have a dress code, so it is one of the best Panchayat. Now same Panchayat will get an upliftment and improve zatle. So it is a good thing done by our Panchayat Minister Movind sir. So you will see a modern Panchayat there in future. जेन्ना तो ब्रिज पयलीं जेन्ना बांदिल्लो तेन्ना तितली लोकवस्ती निवड्यार नाशिल्ली आनी तितल्यो गाडयो येरादारी तितली नाशिल्ली, पूण आतां जेन्ना
पळोवपाक गेलो काळान पळोवपाक गेलो की त्या आतां इतल्यो गाडयो ते मुवमेंट आसता आनी जेन्ना 2-12 जेन्ना स्कुलाची बशी वयता स्कुलांक भुरग्यांक घेवन खूब ट्राफीक जाम जाता. हे सगळे लक्षान सरान जेन्ना घेतले तेन्ना सराच्या तकलेन येलें की हो ब्रीज आतां परत बांदपाक जाय म्हणून. पूण जेन्ना सराक कळ्ळें की हे 7-8 म्हयने जर तो ब्रीज थंय बंद जालो जाल्यार लागींच 2 स्कुलां आसा प्लस थंय एअरपोर्ट आसा आनी आमकां नीव वाड्यार आनी वास्को जावं दाबोळे वचपाक तो सारकें लागींचो. लोकांक खूब त्रास जातलो. हेच्या खातीर सरान सांगलें की तो मातसो प्लॅनिंग चेंज केलो. तेंचो प्लॅन जो आहा तो चेंज केलो आनी तो तसोच दवरलो आनी तेच्या सायडीक एक नवो ब्रीज बांदपाक सद्या पायलिंगेचें काम चालू कंप्लीट जाल्लें आसा आनी जो मदलो जो पार्ट आसा तेजें काम तेंचें जे यार्ड आसा पळय रेल्वेच्या त्या यार्डान तेंचें काम चालू आसा. जवळजवळ 40-42 वर्सां हांव त्रास काडटालो की म्हाज्या घरान नांवार जावपाचें म्हणून. पण तेंच्यांनी कोणीच आमकां सपोर्ट केलो ना. पण ज्या दिसा हांव फायल घेवन जेन्ना सरा कडेन गेलो, मोहीन सरा कडेन गेलो, तेणी एका उतरान सांगलें की आमी तुमचें हावजींग बोर्डाचें काम जें आसा तें परफेक्ट तुका रोखडें करून दिता म्हणून. आनी इमिजिएटली तेणी 1-2 म्हयन्या भितर सगळें हे करून मिटिंगाचे मिटींग घेवन तेणी तें प्रॉब्लम मातशें सॉल्व केलें आनी 544 घरां म्हणजे एक हांव रावता तो 88 कॉलनी पण 544 घरांचें सगळीं काम तेणी हे करून दिलें. आतां बँक आमकां सगळें लागींच घेयन आसली पण हे सगळे गोश्टी मोहीन सरान आमकां करून दिले. फाल्यां आमकां लेटर मेळना तर खंयचीय बँक आमकां लोन दिवन आमी फुडली जी प्रोसिजर आसा तें आमी करूं शकता. आमकां हांगा डिंगी दवरपाक मातसो प्लेस आसलेलो तो सरान करून दिला सद्या कळ्ळें न्ही. आनी हेचे मुखारूय आतां ब्युटिफिकेशन जावपाचें आसा सो तेंय जातलें आमचें. रॅम्प जातलो सो गार्डनींग जातलें, बेंचीस जातले. सद्या हायमास लॅम्पूय आमकां. सो हांगा पयलीं कितें जातालें काळोख पडलेलो पयलीं. सो आतां आमकां लायटीक 2 हायमास लॅम्प घातला व्हडलें. सो आतां आमचे वाडेकारूय हांगा येता, थोडे ट्युरिस्ट भावूय येता. सो हांगा बसता, उलयता, खबऱ्यो मारता आनी वयता. आज अशा एका नेत्याचो वाडदीस जाणी आपलें पूर्ण आयुश्य समाजा खातीर दिलें. जायतीं उदरगतीची कामां आमकां दाबोळे मतदारसंघांत पळोवपाक मेळ्ळीं. अशा नेत्याक आयज सगळे लोक तशेंच पुराय गोंयकार वाडदिसाची हुनहुनीत परबी दितात. हांव मोविनाक इतल्याच देवा लागीं इतलेंच मागता की ताका उडंद आयुश्य आनी आरोग्य दिवचें आनी अशीच लोकांची सेवा करपाक ताका बरी बुद्ध दिवची, बरी एनर्जी दिवची देवान. सराक हांव एक विश करूंक सोदता की तांकां बरें उदंड आयुश्य आरोग्य सगळें तांकां दिवपाचें. हांव आनी आयज त्याच्या बर्थडेच्या दिसा ताका शुभेच्छा व्यक्त करता आनी सदांच अशें कार्य करपाक फुडें ताका बरें आरोग्य, दीर्घायुश्य आनी बरी शक्ती प्राप्त जावची आनी ह्या मतदारसंघाची आनी फुडें तेजी सेवा लोकांक सदांच मेळची. You are there, we are with you, always we support you and you are the one who can lead us into this great golden future. We look forward. God bless you. आणि संपूर्ण मंडळातर्फे हांव आमच्या सराक उदंड आयुश्य मागता, बरें आरोग्य मागता आनी तांकां ह्या वाडदिवसाच्यो हांव शुभेच्छा दिता. हांव आमचे जे नेते आसात श्री मोविन गुदिनो सर तांकां त्यांच्या वाडदिवसाच्या निमित्तान हार्दिक शुभेच्छा म्हणटा. हांव ऑनरेबल ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर इंडस्ट्रीज आनी प्रोटोकॉल हांकां तेच्या वाडदिवसाच्या निमतान तांकां हार्दिक शुभेच्छा दिता. I wish Mobin a very happy birthday, wishing all the best and God bless. Wishing him the best and always the best and many more birthdays to come as a leader and a politician. I like to wish Movind sir very happy birthday. May God give him good health, always keep smiling and may God bless you always. I take this opportunity to wish our Honorable MLA Movind Godino sir a very happy birthday. आख्खी वीस आमी दिता, भुरग्याक दिताले आमी दिताले आतां. आनी विश यू मॅनी मॅनी हॅपी रिटर्न ऑफ डे. विश यू मॅनी मॅनी हॅपी रिटर्न्स ऑफ द डे. सर तुका हॅपी बर्थडे. ताका वाडदिवसाची हुनहुनीत परबी दिता. Wish you a very, very happy birthday. May you have many, many more and many, many long years. सगळे जाण आमी बरोबर आसात, एकठांय रावया. सेवा आनी आमकां विकास हे सदांच जावं ह्याच माध्यमांतल्यान हांव तुमकां नमस्कार करतां.